भूमुखच्या इष्टानो नमस्कार. कार्मेलीत याजकतावन कार्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज सद्या काळाचो 25वो आयतार, 25th Sunday in ordinary time. वर्स 2. समारकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 9 वळी 30 तावन 30 पर्यंत. जेजू आनी ताचे शिस गलिलियांतल्यान उतरताले. ते वेतात तें कोणाकच कळीत जावचें नाका आसलें, कित्याक ताच्या शिसांक तो शिकयत अशें सांगतालो. मनशा पुताक धर्न लोकाच्या हातांत दितेले आनी ताका जिवेशी मारतेले, पूण जिवेशी मारतच तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उरतलो. पूण ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना आनी ताचे लागीं विचारूंकय तांणी धैर्य घेतलें ना. ते कफरनाव येवन पावले. घरा पावतच तुमी वाटेर कितें तर्क करीत आसल्यात म्हणून जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें. पूण तांणी जाप काडली ना, कारण तांचे मदें कोण व्हड म्हूण वाटेर आसतना तांणी एकामेका तर्क केल्लें. तेव्हा तो बसलो आनी 12 आपणा सरशीं आपोवन तांचे लागीं म्हणालो, जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता तर ताणें सगळ्यांच्या की निमाणो जाय आनी सगळ्यांचो साकर जाय. उपरांत एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मोदेगात ताणें उबो केलो आनी ताका पोटलून धरून तांचे लागीं तो म्हणालो, जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजे नांवी घेता तो म्हाकाच घेता, आनी जो कोण म्हाका घेता तो म्हाका न्ही, बगार म्हाका पाटयल्ल्याक घेता. देवाचें उतर हें वांकणी तुका क्रिस्ता. भोवनो न्ही भयणीनो, आपोस्तलांतय आनी आमचे थंय जायत्यो ताळपडच्यो संगती आसात. ताळपडच्यो संगती म्हळ्यार तांचे बरीच आमी म्हणचे तसल्यो संगती, कॉमन संगती. खंयच्यो त्यो? जेजू स्वतानी मोग केलो, आमी जेजूचो मोग करता न्ही गे. जेजू स्वतानी पाटलाव केलो, आमी करता. जेजून सांगलेले प्रमाणे आमकां करूंक जाय, आपोस्तलांनी केलें तशें. आपोस्तलां भाशेन आमचे थंय अस्कतकाय आसा, करेक्ट. अस्कतकाय आमचे थंय आसा, तांचे थंय आसली. पळया, कॉमन संगती, सामान्य संगती आमचे थंय आसच्यो, तांचे थंय आसच्यो. आयच्या वाचपांत जेजू कितें करी लागलो, तो गालिलेयाक आयला आनी तेणें पाशार जाता म्हणून कोणाकी कळीत जावचें ताका नाका आसलें, कित्याक तो ताच्या शिसांक शिकयतालो, क्लास काणयतालो. आनी क्लास काणयता आसतना दुसऱ्यांनी येवन डिस्टर्ब करचें ताका नाका आसलें. पूण जेजून कितें क्लास काण गेल्ली पळया, ह्या आपोस्तलांक समजोना. ते खंयी आसले.
जेजून कितें शिकयलें तें तांकां आयकोवना, ते दुसऱ्यांचो चिंतले आनी ते तांचेतल्याक तर्क करतले, आमचे मदें कोण वडू. पेद्रो म्हणून लागून ना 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 हांव वडू, कित्याक म्हळ्यार पयलो सीस जाल्लो हांव, म्हाका न्ही पयल्या हांव सिनियर, हांव वडू. मातेव म्हणा लागून ना तूं कालें सिनियर सायबा, हांव ग्रेस्त मनीस, म्हजे लागीं आसले पयशे कितले. आतां म्हज्या फ्रेंड्सांक एक उतर सांगल्यार ते पयशे हाडून दितले, तुजे कडेन कालें आसा, तूं मासली पागतलो, हांव बिजनसमॅन, फायनान्स मिनिस्टर हांव. जुदास खंय म्हणा लागून ना थंड बसा रे, तुमचे कडेन कालें आसा, कालें हाडटाय तूं, हाडल्यार कितले हाडशी, पळय म्हजे कडेन आसा, म्हजे कडेन आसा पयशे, पर्स आसा ती म्हजे कडेन न्हय, तुमचें कालें चलता. भिंडी सोलांगे पळय एकामेका ते तर्क करताले, आमचे मदें वड कोण गी म्हूण. आमचे मदें वड कोण गी म्हूण तर्क करीचे जाल्यार ते कोणा विशयी चिंतताले, तांचेच विशयी चिंतताले, दुसऱ्या विशयी न्ही. हर एकलो ताचे विशयांतच चिंतलो. आनी हें चिंताप तांकां लोकांतावन आनी जेजूतावन पयस दवरूंक कारण जातालें. आतां तितलें म्हणटच ह्या आपोस्तलांक दुसरें कांय काम ना, थंड तांकां जेजू वटल्यान वसोंक जावना गे, हांकां असलें पुरा चिंताप काल्याक जाय आसलें म्हूण आमी शिसांचेर शीण उसारची नाका. कित्याक म्हळ्यार ती आमचे बरीच मनीस आनी तांकांय एकल्याक आनी एकल्याचे वयर अधिकार चलोवंक जाय आसलो. हांव तुज्या बागेवन म्हूण तांकांय सांगूंक जाय आसलें. दुसऱ्यांच्या की म्हजी गरज चड, दुसऱ्यांच्या की म्हाका सकडांनी आयकचे, हांवें सांगलेंच सत, अशें तांकांय अस्कत काय आसली. दुसऱ्या अर्थान सांगचें जाल्यार तांच्या जिवितांत बदलावण्याची गरज आसली, जेजून तांचें काळीज आपडोवची गरज आसली, तांकां नितळ करचें गरज आसलें, तांचें तें आसचें मेळ्ळें काडून उडोवची गरज आसली. आतां जेजू कळ्ळें एक कालें उलयताले, कितें तर्क करताले म्हूण जेजू कळ्ळें. जेजून तांचे लागीं विचारलें, कालें उलयताल्यात रे तुमी वाटेर, कालें गालाटो करून पडटाल्यात. एकल्याची जाप ना, थंड कोल्या बरी शिमटी पोंडा घालून बसल्यात. कितें म्हळ्यार तांकां कळीत आसलें जेजूक हें पुरा लायक ना म्हूण, जेजूक हें पुरा तर्क गरज ना, आनी कोण पयलो कोण सेकंड हें पुरा जेजूक लायक ना, हें पुरा सेन्सलेस आर्ग्युमेंट्स. त्या देखून ते उगेत बसल्यात, खंय जावना म्हणलें बरी, बागेवंत म्हूण दाखोव. आतां शिसांक थंयत सोडया, आमच्या जिविताचेर नदर मारया. कितले पोटी मुगाळ भोवन निबडिनो असल्या तर्कांत आमी मेतेर जावना. कितले पोटी म्हजें चिंतापूच सारकें, हांवेंच सांगचें सारकें म्हूण आमी चिंतूंक ना. दीस गेल्ले गेल्ले बरीच शिसांत हें बदलावन जाली. तांकां समजलें की आमी आतां पयलींचे मनीस न्ही, आमी आतां देवाचीं भुरगीं, आमी आतां जेजूचे पाटलावदार, आमी आतां जेजूचे रायबारी, एम्बॅसिडर्स. त्या देखून आमी जेजूचें काम मुखार सून व्हरोंक आसा. जेजूचें काम मुखार सून व्हरचें जाल्यार
जेजूचें चिंताप आमी आमचें थंय रुता करूंक आसा. आनी जेजू भाशेन आमी आमचे विशयेन चिंतचें सोड न्हू, हेरां विशयेन चिंतूंक आसा. हेरांक जेजू थंय कशें हाडचें ह्या विशीं आमी पळोवंक आसा. वय मुखार पावून न्हू न्ही हें सक्कड कारण हें सक्कड साध्य जालें कित्याक जेजू तांचे सांगात आसलो. आनी कशें जेजून ह्या शिसां थंय रुपांतर हाडलें की तशें आमचें थंय हाडूंक प्रयत्न करता तो. आमचेच विशयेन चिंतच्या स्वार्थांत न्हू, म्हजेंच सारकें म्हणल्या हंकारांत न्हू, जेजू आमकां बदलूंक आशेता. आमचीच आमी सेवा केल्ल्यांत वर्तें पडना, बागार हेरांची सेवा केल्ल्यांत ग्रेस्तकाय आटापून आसा म्हणून तो शिकोवंक आशेता. तर जेजूच्या ह्या क्लासींत विदेय भुरगीं आमी जावयांगी, विदेय स्टुडंट्स आमी जावयांगी. प्रार्थया. भोवन आनी भयणीनो, बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे आज जियान फ्रँक दुबाय जल्माचो दिवस संभ्रमता. तुमचे नांवें ताका हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादान ताचेर आमी मागया. सांगतच आमची वैयक्तीक मागणी तेसावा मोतीक हाडया. सर्गींचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आज जेजू पुनर्जीवन जाल्लो दीस आमी संभ्रमत आसतना आमकां आमच्या अशीर चिंतपातावन, आमकां आमच्या स्वार्थी सैंबातावन दैवीक सैंबाक उबारूंक, विशाल मनोभाव रुता करूंक तूं आमकां आपयताय. आमचेर तुजें बेसांव घाल, आमच्या जिविताचें रुपांतर जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हांव बाप स्टीवन पेरेरा, खरमलेत याजक. म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.